Hey guys, good evening. Welcome back to my new vlog. Guys, आता हांव कामासानी न्हावलो बीन. आता न्हावन आता हांव रांदिता. ओके, पयलीं रांदून कित्याक सकाळीं हांव घर क्लीन बी करून वयता गायज. आनी आतां हांव रांदिता. आनी आयज हांव कितें रांदीत जाणा, कॅप्सिकम बटाट्या भाजी. गेले ते पाट केलो दुसरी भाशेन, आयज दुसरी भाशेन करता. चोय आतां हे कॅप्सिकम हाय कातून दवरले. ओके, अशें करून लांब लांब कातले. चोय हे भाशेन लांब लांब कातले कॅप्सिकम, लांब लांब बटाटे कातले, लांब टोमाटे कातले इंचय आनी लांब पियावूय कातले. ओके गायज, स्टे ट्यून. हांव तुमकां दाखयता स्टेप बाय स्टेप कितें करून हांव बटाट्याची पटेटो कॅप्सिकम भाजी करता. ओके गायज, सो स्टे ट्यून. आतां तेल घायलां कडायेन. ओके, तेल घायलां, तितून हांव घालता थोडेशें हींग. ओके, हांव सदां न्ही बटाटे घालता कॅप्सिकम न्ही तेका हींग लसूण घालूं जाय गायज, बरें आसता. आतां हांव हितून बटाटे घालता. ओके, बटाटे फ्राय जावपा जाय न्ही, कित्याक कॅप्सिकम रोखडें कूक जाता, बटाट्या उगोत लावता. सो बटाटे आनी पियाव बाराबर फ्राय करता. ओके, पयलीं बटाटे मातशे फ्राय करून घेता आनी मागीर हांव तितून पियाव घालतलें. ओके, गायज स्टे ट्यून. मातशें सॉटे करून घेता तांकां आनी मागीर हांव पियाव घालता. आतां ते बटाटे हे भाशेन बरें मातशें फ्राय करता. नाल्यार कितें जातलें जाणा, पियाव भाजतलें आनी बटाट भाजची न्हय. तेका लागून बटाट भाजयता मातशें. बटाटे मातशे गोटयता म्हणून हांव पळयता. आतां बटाटे न्ही हाफ फ्राय जाले. आतां हांव हितून न्ही पियाव घालता. पियाव आनी मागीर ते उरले तेय बटाट हितून फ्राय जातले. ओके, सो आतां पियावूय घात हितून. पियाव आनी आतां बटाटे उरले तेय फ्राय बाराबर जातले. कित्याक बटाटे मातशे उगोतयता म्हणून हे पियाव बाराबर घालूं जाय, नाल्यार बाराबरूय घालूं जाता. पूण पियाव पयलीं फ्राय जाता आसलोले आनी बटाट घातली नासलोली म्हणून हांवें ह्या भाशेन केला आयडिया. अशें दुसरे भाशेन. सो गायज, आतां पियावूय मातशे भाजत येयले. हांव थोडेशें जिंजर गार्लीक पेस्ट घालूं तितून आतां. ओके, पियावूय भाजत येयले हितून हण्णाकूय हे बटाट्या बरोबर हेंचे दाखयता तुमकां. चोय ह्या भाशेन आतां पियावूय भाजून येयले आनी चोय बटाटे चोय फ्राय जाल्यात बरें करून. चड तेल घालूं नाका गायज, म्हणून हांव ह्या भाशेन करता. तुमकां जाय जाल्यार सेपरेटूय फ्राय करूं जाता, पूण हांव तेला लागून हें करता. कित्याक म्हाका तेल चड लायक ना, तेल मीठ चड लायक ना. आनी थोडेशें जिंजर पेस्टूय घालता सेपरेटली. हांवें हें सगळें पेस्ट करून दवरलो हांव गायज. थोडेशें जिंजर पेस्टूय घालता. आल्या पेस्टूय सेपरेट आनी जिंजर गार्लीक दोनी पेस्ट जाय. हांव हळदी पिठो, सुक्या सांबरा पिठो, हे सगळी घरान करून दवरता पिठी गायजा. अशें करून आंटून दवरता मिक्सरान भाजून. मागीर ऑरसभर कितलोय तेंप दवरूं जाता तुमच्यान, कांय जायना तेका. तो आतां हांव 1 टीस्पून अशें मिरसांगे पीठ घालता. चडूय घायना, तिखनाक म्हाका. तेंचो थोडोसो हळदी पीठ घायला, जिरे आनी सुके धनिया पावडर, सुके सांबरा पीठ घालता. ओके, आनी इल्लोसो हळदी पीठ आनी मिरसांगे हे मीठ घालता टेस्टा जाय तितलें. ह्या भाशेन टेस्ट करून थोडें घालें, मागीर आनी जाय जाल्यार घालूं जाता गायज. चोय ह्या भाशेन. ओके, आतां एक बरें भाजूं जाय हितून हण्णाक. सुकोय टोमाट घालचे पयलीं मसालो अशें करून भाजून घेवपा जाय. ड्राय मसाला आनी ड्राय रोस्ट. आतां हांव तितून घालता टोमाट कातून दवरली गायज, तें घालता. ओके, आनी टोमाट घायले आनी आतां हे टोमाट घायन घालून तरी अशें करून बरें हें करून मागीर हांव तितून घालता कॅप्सिकम. उदक घायनाय गायज, देखून ते बटाटे हितून फ्राय केले पियावा बरोबर. पियाव हितून तेलां हण्णा भाजले, कित्याक मागीर ते शिजची नाय न्हू उदक नासतना. जाताय पूण जळटले. आतां हे भाशेन चोय गायज, हे भाशेन जालें मुगेलें. चोय गायज, आतां हे भाशेन जालां. लायट मातशें कितें जालें खबर ना, डीम येत दिसता, पूण उजवाड आहा. आतां अशें करून हें प्लेस करून न्ही गायज, आतां तितून हांव ही कॅप्सिकम दवरलें न्हू हेंचें धुयन कातून दवरलें, लांब लांब कातुलें बरें कॅप्सिकम. आनी आतां ताका अशें करून धांकून दवरता हेजेरी,
स्टिमारी जातले गायज, स्टे ट्यून. ह्या भशेन आतां हांव तेका शिफ्ट कोत्ता आनी ते सायडीन हांव भाकरी करूं वयता. राती जेवणा भाकरी हिंगा एक गॅसीर शिफ्ट कोत्ता आनी गरम उदक करून दवरता. ओके गायज, स्टे ट्यून. हिंग शिफ्ट केला एक गॅसीचेर कित्याक हिंग भाकरी करपा इजी पडटलें गायज. ओके, आनी ताका मदें मदें हालयत रावंक जाय हे भाशेन, कित्याक कॅप्सिकमा उगोत लागना गायज शिजोवंक, ती दमार स्टिमारी जातली. ओके, ह्या भाशेन तेजें उदक हें जाता, सुटवता. कॅप्सिकम मातशें हें आसताय न्हू, वॉटरी अशी, कित्याक उदक घालपाक गरज पडना. आनी खंयच्याय भाजी हांव घायना स्टिमाचेर. सो मदें मदें गायज भाजी हालोवपाचें हे भाशेन, कित्याक उदक ना जाल्यार जळटली, सगळा लागतले न्ही, म्हणून हे भाशेन हालोवपाचें. आनी भाजी बरी जात गाय हे भाशेन केल्यार. आनी महाराष्ट्रान लोक कितें करताय, आम सोय घाताय न्हू, तेचे भाशेन ती आम कितें म्हणटाय ताका, पिनट्स पावडर करून दवरताय. ते आम सोय केश को घाताय सगली भाजयेकू, त्या भाशेन ती सगली भाजयेक पिनट्स घाताय, भिकणां भाजून रोस्ट करून तेच पावडर करून दवरताय. ओके, आनी तो घाताय. आतां हे स्टेजीर आमी सोय घाताय न्हू, त्या भाशेन ती हें घालून जाता, भिकणां पावडर घालून जाता. पूण हांव सोयी घायना, भिकणां पावडरूय घायना, कित्याक स्वता सेम बरें लागना न्हू. सो आतां ही भाकरी हे भाशेन तापिली राती जेवणाची. रातीची पातळ करे. आतां तेजे वयलें इल्लेशें थोडं उदक लावपाचें हे भाशेन. आतां इल्लें उदक घेवपाचें आनी अशें करून तेका लावपा सगळें बरें करून सायडीनी. ओके गायज, ह्या भाशेन जालें आतां. सो गायज मुगे भाकरी हे सायडीन जाता. आतां भाजी जायत येयल्या, ते भाजी लागोंक लागली. सो ह्या भाशेन. ओके गायज, बटाटे शिजवले बरें करून, कित्याक देखून हांवें तेका पयलीं मातशें फ्राय करून गेलें, हेका लागून. गायज आतां मुगेली हे भाजी आतां बरी करून जाली. चोय कॅप्सिकम पटेटो भाजी बरी जाली, चोय जाली रेडी गायज. तर तुमकां केश लागत तें म्हाका कमेंटां सांगाय. आयज मुगे भाकरी पोत्तून जोडली, चोय एक धाकटुली भाकरी केली हांवें हेज भाजी बारबो खावपाक, आनी ती आयज बी जोडली, कित्याक गायज बरें ना न्हू जिवाकू, म्हणून आयज काल बरें जायना अशें. सो गायज, स्टे ट्यून. आनी केश लागत तें तुमकां कमेंटां सांगाय. ओके गायज, ह्या भाशेन मुगे भाजी करपा ही आतां दुसरी भाशेन केलें हांवें. त्या दीस दुसरी बारीक कातून केलो बटाट्यान, ते हे पात लांब लांब कातून केला आनी भाकरी केली बारबो. सो तुमकां केश लागल तें तुमकां कमेंटां सांगाय आनी तुमी ट्राय कराय गायज. ओके, स्टे ट्यून गायज. हे गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक गायज. सो गायज आतां हांव न्हेसोन रेडी जाला कामां ऑफिसां. सो आतां प्रेयर बी जालें आनी आतां देर बी बंद करून स्कार्फ बांदून वयता. आयची क्लायमेट थोडेशें क्लियर आहा, पूण ड्यू एस दिसता. आनी आतां सकाळीं फुडें एक दीस सोडून एक दीस उदक घात झाडां, हें सगळें धुयन जालें. घर बी निवळ केलें, ह्या भाशेन सगळें क्लीन जालें. ऑल्टर्स बायबल बी वाचून जालें आनी आतां हांचे सगळें सारकें टिकटाक दवरून हांव सारकें वयता. आनी सांजेको येवन आतां सकाळ वचोन मागीर तुमकां मेळटा. ओके, स्टे ट्यून गायज. सो गायज आतां हांव सकाळ येयलें. आयज वेदर बरें आहा, सारकें क्लियर आहा. मिन्स ग्लुमी आसोता ते सदां पावसा सिजन आज पासून आसतलें. तांचें हें हॉटेल माझे कोंकण सकाळ सकाळ बंद आहा, कांय ना. तें चोय मातशें वत एशें दिसता, ब्रायट दिसता. तांचें कबुतरां हेंगे बरें सुण्यांगेलें स्ट्रे डॉग्स इल्लो हे झाडाक कितू लोक इम्पॉर्टंट दिताय गायज. हेका दशेरा टायमारूय हेज पान मोड वताय. गोल्ड सोनालो हिंगा दशेरांनी पान दिताय सगळीं विश कोत्तना. भांगार म्हणटाय तेका, भांगरा झाड. हें वर्सा एक पाटी तेज बाड्याचें हें कोत्ताय, रिस्पेक्ट कोत्ताय, नाल्यार त्या बाड्याचें आसोता पडोन. सो गायज हे भाशेन. ओके, आतां
वयता बसी कडेन बस स्टँडार वयता आतां बस स्टॉपार वयता स्टँड न्ही बस स्टॉपार वयता बस अजून डायरेक्ट बस स्टार्ट जालें ना ट्राय खूब केलें हांवें बस स्टार्ट करूया म्हणून पूण कांय जायना तांकां जाय तशें कोत्ताय ते सांगता कितें सो गायज ह्या भाशेन ओके सर स्कूल सकाळी सकाळी स्कुलाक बसून ऑटोय आसताय थंय बीग बास्केटवाले सकाळी सकाळी येताय डिलिव्हरी चोय ही चोय कांट्या झाडां ही गोंया हांवें दिसता म्हाका बरीं दिसताय न्हू कांट्या झाडां चोय सगळी ग्रीन ग्रीन हे गायज वेलकम बॅक गायज आतां हांव पावलें ऑफिसांत वॉकिंग सुरू जालां सदां भाशेन तुमी हे वॉक करपाक हेल्दी रावाय ओके आयज पावस ना आयज मातशें बरें आहा अशें क्लायमेट आज पासून बरें आहा मातशें वतूय येयना ओके आनी ब्रायट आहा सो गायज हे तुमी वॉकिंग कराय हांव ब्रेकफास्ट हेवी करना गायज एक चपाती अशी रोल करून आतां खंयचोय ह्या भाशेन हा ब्रायट आहा न्हू आयज उजवाडूय आहा चोय हिंगा लॉबीन विदावट लायट सनलायट आहा सो ह्या भाशेन आयज मातशें ब्रायट आहा जालें आतां पावसा दीस काबार जावपा येयलें ऑगस्ट वच जावपा येयलो आनी ह्या भाशेन ऑगस्ट वच न्ही स्टार्टींग 4-5 दीस जाले रोखडे वयताय दीस काबार जाताय न्हू तो गायज ह्या भाशेन सदां भाशेन ओके स्टे ट्यून गायज कळ्ळें न्हू केदार आमगे ऑफीस सिंकतली आनी वयताय म्हूण देव जाणा हे आमकां सोय जालो आहा व्हडले ऑफिसान आमी हे 18 वर्सां जालीं हिंगा काम कोत्ताय म्हणटरी बरें आहा सो आतां आयज काल कितें धाकटी ऑफिसान तितून सगळी फेसिलिटी आसनाय न्हू आतां ती सगळी सोय जालो आहा फूल फेसिलिटीची सगळें आहा जाय त्या भाशेन करपा मेळटा ओन म्हूण आमगे बॉसागे ओन ऑफिस आसा ती इंकून भाड्यान वयच्या सोदताय खबर ना आतां ओल्ड जाल्ली आमगे बॉस देखून सो ह्या भाशेन हा गायज स्टे ट्यून ओके सो गायज हांवें तुमकां सकाळीं सांगलो चोय पावस ना वत आहा बरो आहा आयज दीस म्हूण चोय आतां सकाळीं केसो आहलो आनी आतां चोय कितू पावस पडचो चोय दिसती पडटा हेवी पावस एकदम चोय कितू तो आनी हांव म्हटलें की जालें अकस्मात म्हळ्यार चोयल्यार इतू हरसान पावस झडटा चोय सगळें उदक भरलां चे प्रिडेक्ट करूंक जायना की जायत म्हणून न्ही केन्ना चोय हे भाशेन खूब पावस झडटा ती आमच्या ऑफिसा भायर आहा आतां ऑफिसान भितर सावन दाखयता देंपरां 1.5 वर जालो आहा 1.5 जाला आनी चोय पावस चोय कितू पावस आहा चोय हांव ऑफिसा भितर सावन खंय करता शूट करता चोय खूब पावस आहा म्हाका खबरूच ना आतां एकदम अशें करून हाटल्यान येयलें जाल्यार चोयल्यार आवाज केसो येता काय चोयल्यार पावस झडटा चोय बोरी न्ही झाड चोय कितें करून जाता बरसोन पावस पूण साव भागवला सोकला येयलें ट्रॅफिकूय जाम जालें चोय रस्त्यार ट्रॅफिक जाम जालें सगळें त्या भाशेन ऑफिसा भितर सावन कोत्ता हे गायज वेलकम बॅक गायज आतां हांव घार पावलें आतां हिंगा तें ब्लॉग एंड कोत्ता आनी 4 बस चेंज केल्यो 5 बसी रावंक ना मागीर चलत येयलें हांव थिंगा मेन रोडार सावन भितर सो गायज आयज हे भाशेन हांव टायर्ड आतां वयता न्हांवपा आनी तुमकां भायली क्लायमेट दाखयता चोय सनसेट जालें आनी हेचो काळोखूय जाला जावपा येयला आतां ह्या भाशेन आहा तो गायज हेंचो आतां हांव पावलां चोय घरा ओके जस्ट डेर करून भितर येयलां तो तुमकां केशें लागोलें तें सांगाय लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज आनी मागीर मेळटा तुमकां दुसरी ब्लॉगेन तेन पासून बाय थँक यू फॉर वॉचिंग स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज एंड बी हॅपी बाय